आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें म्हणल्यार आज आमचे आकाडकार आणि दिवाडकार ओल्ड गोवाचे सगळे लोक आमी एकटेन जमलेले जुयेकार सगळे जे आमचे तीर्थार म्हणटात थंय एक न्यू आरती घाट म्हणून एक प्रोजेक्ट येता. जवळ जवळ त्या प्रोजेक्टाचो कॉस्ट आहा 11 कोटी रुपया. सो जाला कितें आमची थंयसर एक स्मशान भूमी आसा आणि आतांची न्हूय ही मोर देन 200 वर्सां पयलींची आज तूं जर वचून पळयतलो जाल्यार ती पार्टी आसा. त्याच्यानी पहिली 300 वर्सां 500 वर्सांची आमकां खबर ना, पण आज जी पळय वस्तुस्थिती आसा ती 200 वर्सांची पार्टी आहा, म्हणजे ती 500 वर्सां पयलींच्यानूय आसूं शकता. म्हणजे जे पद्दतीन तेजेर डेट आहा पळय ती आज जाला कितें प्रोजेक्ट तुम्ही कितले हाडा आमकां कांय येना, पण आमच्या ज्या जाग्यार स्मशान भूमी आसा ती खंय तरी काडून उडोवपाची आणि लोकांक आमकां थंय जागो दिवपाचो ना अशी त्या पद्दतीन थंयसर ती डेव्हलपमेंट चालू आसा. आरती घाट म्हणून थंयसर प्रोजेक्ट चालू तो आमकां थंय जाल्लो नाका. आमची कितें आमची स्मशान भूमी आमकां जी पळय कोण आमी त्यांच्या मतदारसंघात वचून कितें आमकां बंगलो बांदपाक आमी जागो मागना. जी पळय आसा जे आमची स्मशान भूमी आसा ती आमकां खंयच्याय परिस्थितीन थंयच्या थंयच जाय. आमकां आनी दुसरे कडेन बी पर्याय बियाय कांय नाका. हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा केली. मुख्यमंत्र्यान म्हाका आश्वासन दिल्लें. इवन हांव प्रेमीन शेट आमचो आमदार आसा मयेचो म्हजो मित्र तेजे कडेन हांव काल उलयला. तेणी म्हाका सांगला आपूण सोल्युशन अर्जंट काडून दिता. आयजय सकाळी हांव उलयला, पण कशें जाता थोडे कडेन तेंचो कोण नाल्यार कोण तरी मदीं भितर पडटले आणि तितून भितर नाका आमी कित्याक अशें आयज कारण अशें न्हू की येतले आनी ती मसंडेचे आमचे जे पळय तितलो आहा आज तुका मोडे दवरले जाल्यार थंय 10 जाणां उबे रावपाक परिस्थिती ना अशें जावन पडला. म्हणजे आमी ओगी रावले हेजे कारण हें न्हू की तुमकां जाय ते आख्खे काडून उडयतले म्हणून. पयलो आमचो हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय, मागीर तेंचो प्रोजेक्ट कितें आसा तो तेंच्यांनी फुडें करचो. पण आमचो जो पळय कितें आसा हक्क आमी मागता जो 300 मीटर जो आमकां लोकांक थंय जुळोवपाचें हें आसा तें आमी खंयच्याय हितून तें आमी खपून घेवचें ना. नाजाल्यार हांव मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करतलो, तुमच्या माध्यमांतल्यानय करता. फाल्यां हांव मेळपाचोय आसा. 3 दिसां भितर बुधवार पर्यंत तेणी आमकां हेजेर ठोस सारको निर्णय आमकां दिवचो. हांव इतलेंच हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हणटा. हांव मुख्यमंत्र्याकय हांवें रिक्वेस्ट केला, फाल्यां टायमय घेतलो आसा. आमचो आनी व्हडलो कांय हें ना, इश्यू ना. पण राजेश बाब तुम्ही म्हणता मुख्यमंत्री तुमच्या वांगडा टुरिझम मिनिस्टर तुमच्या वांगडा, जाल्यार अशे कोण आसा जे मुख्यमंत्री आनी टुरिझम मिनिस्टरा वयर आहा जे हो प्रोजेक्ट हांगा अशे तरेन हाडून करता? कशें आसता पळय ना हितून मिसअंडरस्टँडिंग करून घेवपाचें कांय ना. हितून कशें आसता मुख्यमंत्र्याक थोड्यो गजाली थोड्यो खबर आसूंकूय शकना जी बाबा थंयसर मुसंडीत पयले तेणी, पण थंय तेकोन काम करता काय तेच्या फुडें काम करता हें प्रॅक्टिकल तेकाय खबर अशें ना. नाल्यार आमच्या बरोबर मुख्यमंत्र्यान हांव तेका टायम घेवन तेजे बरोबर थंय सर्वे करूंक जाता. प्रेमीन शेटा बरोबर टुरिझम मिनिस्टरा बरोबर आमी सर्वे करूंक शकता. तेय आमी ऑप्शन दवरला. आमचो इतलोच कितें आरे तुमीच म्हाका सांगा, तुमी आतां इतले कडेन वयता मुसंडी कोण काडूंक शकता जी आसा ती आनी जी चालू आसा बरें कोण ना आनी आमी 2 वर्सांनी गेल्या थंय आनी कोण तरी जागो जाला अशें म्हणून कितें तरी आसा. अरे डेलीचे डेली कोण नाल्यार कोण तरी आमचो हें जाता. आमी डेली वयता थंय. ते तुमी अचानक दुसरो प्रोजेक्ट हाडला म्हणटा हें करपाचें ना आनी आमी ते करूंक दिवचेय ना. हे आमचो स्टँड आहा. कित्याक आमी सगळे लोक एकटेन जाल्ले आसा. आमी राव टायम बी दिल्लो आसा. मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की बुधवार पर्यंत तेणी हेजेर आमकां फायनल डिसिजन आपलें सांगचें. आता कोण जीटीडीसी करता, पंचायत करता काय कॉन्ट्रॅक्टर करता? पंचायत कशी करतली पळय तितून आमदार आसतलो, जीटीडीसी हा, आमच्या मुख्यमंत्र्याकय खबर आसतली. हे सगळे जाणा जावन सगळे 11 कोटी कोण बेश्टे हे करचो ना न्हू. हो जो पळय प्रोजेक्ट आसा 11 कोटीचो कोण पास करतलो? सरकारच पास करतलो. जीटीडीसी करता म्हणजे सगळ्याची मान्यता घेऊन करता, पण तांकां थोडे गजाली खबर ना की ते आमची मसंड काडपाची आहा म्हणून. आज जर आमी मसंडे कडेन कितें लायले ते सुद्धा आज काडून उडयल्ले. अक्षरशः आमचे भुरगे थंय गेल्ले आसा ते काडून उडयल्ले आसा. जाल्यार तुमकां हांव व्हरून सुद्धा प्रेस फाल्यां सुद्धा थंय वचून आमी पळोवंक शकता. पण हांव मुख्यमंत्र्या कडेन फाल्यां टायम घेतला सीएमा कडेन. तेजे कडेन उलोवन हांव फुडें तुमचे कडेन परत एकदां तुमकां हांव सांगतलो कितें ते. कितली जागा आसा? 300 आसा काय चड आसा जागा ती खूब व्हडली आसा, पण जे पळय आमी मोडी आतां जळयता थंयसर तेकोन काम चालू आसा. आमी 300 आमकां सोडा म्हणटा. 300 म्हणजे आमकां पळय एक मसंडेक आतां आमकां कितलो जाय? एक 300 मीटर. आमी ओगीच वचून थंय 1000-2000 जागो बाकी जाग्यार जो आसा पळय तो आसा. करता. बाकीचे जागो आमचो तो सगळो सोडून बाकीचे कितें करता पळय तो तेंचो लुकाट. आमचो प्रोजेक्टाक तसो विरोध ना, पण आमची मसंडेक हात लावपाक जायना हो आमचो मेन मुद्दो. थँक्यू. येस. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.